दादा नमस्कार. नमस्कार. नमस्कार सगळ्यांक तुमकां येवकार. प्रश्न असा की सीएमान म्हणला की एनजीओ सगळे एस्टॉनिश म्हणून तुमचे कितें रिएक्शन आसा? काल स्टेटमेंट आयकला हो हांवें आनी स्टेटमेंट अशें हांव दिवचो ना, पूण एक म्हाजो पर्सनल व्यू दिता. एक राज्याचो सीएम स्टडी करनासतना कसलेंच वक्तव्य करचो ना. कितें तरी स्टडी जाली आसतली एक्स्टॉशनिस्ट म्हणपा खातीर ताणें किंवा ताज्या कडेन कंप्लेंट्स बी पावले आसतल्यो कोणाच्यो ऑन द बेज सीएमान हें उलयलां आसतलें. आनी हें जर ताणें उलयलां तर खरोखरच तांणी आपल्या स्टेटमेंटाचेर थांब रावपाक जाय आनी इन्क्वायरी जाता जाल्यार सगळ्यांचीच इन्क्वायरी जावपाक जाय. सो कितले पण तेन्ना सीएमाक कितें कारण आसतलो जो अशें तेणी वक्तव्य उलोवपाचो दिसता तुका? सांगलें न्ही मरे आत्तां हांवें की पळय कंप्लेंट्स येता. आतां सीएमान कितें उलयलां एक्स्टॉर्शन जाता म्हणटा. आयज आमी कितके तरी ग्रुप्स आसा, हांवूय खुबश्या ग्रुपांनी या, तेन्ना ग्रुपा भितर मॅसेजी येता पळय तेन्ना आमच्या पर्यंतूय भरपूर मॅसेजी येता आनी हेज्या वयल्यान एक कळोन येता की सीएम कितें उलयता तें बिलकूल चुकीचें ना. फाटल्या दिसांनी शिवाजी महाराजाचे वक्तव्य जाले, मागीर आनी देवांचेर विटंबना जाली हिंदूचे देवांचेर. सो हेजेर कितें म्हणटा? पळय शिवाजी महाराजाचेर जेन्ना एक स्टेटमेंट आयलो, हांव हिंदू काय, पण हांव त्याच बरोबर ह्या देशाचो नागरीक. म्हणजे हांव मनीसपण हें म्हाजो धर्म आसपाक जाय, मनीसपण हें म्हाजें रिलीजन आसपाक जाय. ह्या अर्थान जर हांव उलयत तर शिवाजी महाराज आमचे आराध्य. जेंकां देव मानपाक जाय ते देव मानतले, जेंकां वॉरियर मानपाक जाय ते वॉरियर मानतले. कोणाकूच अधिकार ना उबे रावन सांगपाक तुमी हें करा किंवा तुमी तें करा. असले जेन्ना वक्तव्य जाता तेन्ना न्हू खंय तरी धाकटी ही जी भुरगीं जेंच्यांनी आतां हे तुमी व्हायरल पोस्ट बी पळयता ह्या लोकां कडल्यान ती शिकता. सो जर सीएमाक किंवा ह्या लोकांक शिक्षा दिवपाची आसा तर ह्या लोकांक शिक्षा दिवपाची गरज आसा जेंचे आयकून ही भुरगीं आमची चुकीच्या मार्गाक लागता. आनी देवाचे विटंबना करता ती कित्याक आतां तुमी पळयला की अरेस्ट बिरेस्ट जाल्या. खऱ्यांनी वायट गजाल आसा. पळय लयराई माता म्हणनाका किंवा अजून आमचे खंयचे देवता म्हणनाका. हांव म्हणटा तर तुमी खंयचे मस्जिदी बद्दलूय उलयनाकात, खंयच्या चर्ची बद्दलूय उलयनाकात, कॉपेला बद्दलूय उलयनाकात, गुरुद्वारा म्हणनाका. हांव म्हणटा की प्रत्येक धर्म जो ह्या देशान एक्झिस्ट आसा, ज्या धर्माक लोक मानतात, सकाळी वचून पुजा करतात, कॅन्डल लायतात, वाती घालतात, फुलां घालतात, हे सगळे धर्म आमी निर्माण केल्यानी. आतां हांव जर देवळान वचून जर आरती दाखयता म्हणून हांवें कोण कॅन्डल पेटयता तेजेर किंवा वक्तव्य कसले करप बरोबर न्हू. कोण वचून चादर घालता तेजेर कसले वक्तव्य करप बरोबर न्हू. सो म्हाका दिसता सीएमान असल्या सगळ्या लोकांचेर एक्शन घेवपाक जाय जे धर्माची विटंबना करतात. कारण हांव जेजूय जाल्यार देव, गणपती जाल्यार देव आनी अल्ला जाल्यार देव, गुरू नानक नाथ तेकाय देव म्हणटा. आतां कशें आसा सगळेच जर देव तर तांकां इक्वल हो रायट आनी तेंचो जो मान सन्मान आसा जो आमी देवाक दिता हो मेळचो. तेजेर विटंबना करता तेजेर कठोर कारवाई करची म्हणून म्हाजी मागणी आसा. ओके दोतोर, पूण स्पेशली अशें धार्मीक रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट करप आनी कितें करप, कोणा प्रोवोक करप, खंयच्याय धर्माचेर एटॅक करप जावं आनी कितें करप, हें पॉलिटिक्स इलेक्शन येता तेन्नाच चड जाता अशें तुमकां दिसना? आयकून घे. जेन्ना 2022 इलेक्शन आशिल्लें पळय तेन्ना शिवाजी महाराजाचो येयलो. आतां हें इलेक्शन येयलें तेन्ना देवी देवतांचें येयलें. बरोबर प्रश्न आसा. हांगा खंय तरी पॉलिटिकल जे अदृश्य शक्ती म्हणटा पळय ताका आमी, अदृश्य म्हणजे जे आमकां दिसती पडना असले लोक इन्वॉल्वमेंटाक आसता जे केन्नाच आपलें तोंड दाखयना पूण तांकां आपलो बेनिफीट घेवच्या खातीर लोकांचो फायदो घेवपाची संवय जाल्लेली आसा. हें आतांच्यान चलना, हें खूब वर्सां जाली चलोन येता. आनी आमचे लोक जे थोडे आसा हे शिकून सवरून ह्या लोकांक बळी पडटा. सो म्हाका दिसता कितें की लोकांनी आजून शादूर रावपाची गरज आसा. खंयच्याच धर्मा बद्दल खंयच्या हेज्या बद्दल बाबा अमको मनीस उलयता म्हणून आमी तेजे खरें धरून तें व्हायरल करप आसना.
किंवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनां करून आमच्या देवाची वितंबना करप हे बी बरोबर न्हू. हांव ह्या खंयच्याच गजालीक होकार म्हाजो दिना आनी म्हाज्या सीएमा कडेन परत एकदां मागणें आसतलें, असलें जर फुडें जर कोण करीत, हांव म्हणना म्हाजोच देव असो म्हणिना, सगळ्यांचो, पॅट्रिकाचो देव आसतलो, शकिलाचो देव आसतलो, गुरुमान सिंगचो देव आसतलो, कोणाचो देव तो देव. तुका रिस्पेक्ट दिवपाचें ना, तूं दिवनाका, पूण तूं कांय उलय बी नाका. पण तो देव म्हणून ताका तुमी जेन्ना मानतली पळय तेन्ना खंय तरी हो अखंड भारत परत खंय तरी भारत जावपाचो संभावना येतली. ना तर अशेच लोक झगडत रावतले, अशेच लोक पुलीस स्टेशनाचेर जमा जायत रावतले, अशेच खंयच्या तरी भुरग्याचे आमी फ्युचर काबार करतले. कित्या खातीर हे? म्हाका दिसता आयज हें सगळें बंद जावपाची गरज आसा. ह्या पॉलिटिशियनांनी सुद्दां जशी आपली भुरगीं मोठ्या स्कुलांनी शिकता तशी गरिबांच्या भुरग्यांक व्यवस्थीत देख दाखोवपाची गरज आसा. राजकीय हेतू असो जावंक शकता. राजकीय हेतू इलेक्शनाच्या टायमार येता. हांव तरी म्हणटा कितें, हें इलेक्शना टायमार जाल्लें सुरू, तशें दाखयलें एक्चुअली जर पळयत जाल्यार ओवरऑल तेंच आसा. हरशीं कोणाक कोणाचेर उलोवपाचें आसना. जेन्ना देवाचें उलोवपाक स्पेशली येता केन्ना, जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना खंय तरी डिवायड अँड रूल हो जो हे जे पुर्तुगीज हे अंग्रेज लोक गेले हांगच्यान, हे ब्रिटीश लोक जेन्ना गेले तेन्ना हे एक आमकां हांगा कायमचे दान दिवन गेले, डिवायड अँड रूल. सो आयज हेजो वापर तेन्नाच्यान आयज पासून लोक करीत आसा. सो खंय ना खंय हे आयज बंद जावपाची गरज आसा आनी व्यवस्थीत भुरग्यांक देख शिकयात. हांव एक मागता, कित्याक हे पॉलिटिशियन कितें आपल्या स्वार्था खातीर उलयतले, सायडीक सरतले, त्रासांनी कोण पडटले, जे कोण कमेंट्स बी मारता पळय तेंचे आवय बापूय. कित्याक आवय बापूय मेहनत करता आनी भुरग्यांक शिकयता, मेहनत करून तेंचें पोट भरता, आनी हे जे थोडे लोक उबे रावन 2 मिनटां खातीर भुरग्यांक जे मिसगायड करता पळय, हेतून लोकांचे आवय बापायचें नांव इबाड जाता. फाल्यां पुलीस स्टेशनाचेर रावन तांकां मारचें पडटा. हेच्या खातीर आयज लोकांनी एक गोष्ट जाणून घेवपाची गरज आसा, समजून घेवपाची गरज आसा. लोक उलयता म्हणून आमी थापटो मारपाची ना. व्यवस्थीत स्टडी करा. बाबा तो कितें सांगता तुमकां, तो एनवायरमेंटलिस्ट आसतलो, तो फाल्यां म्हणटलो कितें ना ते जड धुंवर जालो, पोल्युशन जालें, तर आपूण पयलीं स्टडी करा देवाची भावना कितें ती. फाल्यां उठतलो आनी कोण तरी खंयच्या तरी फेस्ताचेर उलयतलो, तेन्नाय तशेंच जातलें. म्हणजे तुमी झगडी करून मारून उडोवपाचे लोकांक प्रयत्न करता, जे घडोवंक जायना. हात जोडून मागता जे लोकांनी जे डिसिजन घेतले की एकल्या व्यक्तीक अरेस्ट करचो आनी ताका भितर उडोवपाचें, जाल्यार तिणी सारकें केलां ते लोकांनी. पळय, जेन्ना कोणाची धार्मीक भावना दुखावता पळय तेन्ना प्रत्येक मनीस हो अरेस्ट मागतलोच, कायदेशीर हे मागतलोच, कारवाई मागतलो, आनी ती बरोबर आसा, तेजेर म्हाजें कांय म्हणणें ना. पीपल आर ऑलवेज रायट, कित्याक तेंच्यांनी कांय चुकीचें मागलेलें ना. मिसगायड केल्लो असो तुम्ही म्हणटा पळय, जेन्ना फेसबुकार कोण पोस्ट घालता पळय तेच चलयेक अशें न्ही. हेज्या पयलीं शिवाजी महाराजाची म्हापशान विटंबना जाल्ली, ती केन्ना जाल्ली? एक वास्को कंप्लेंट जाल्ली. हांव उगडास करून दिता तुमकां सगळ्यांक. वास्को कंप्लेंट जाल्ली शिवाजी महाराजाचेरूच वास्को पुलीस स्टेशनाचेर. आनी तेन्ना रोखडोच एक रातचो व्हिडिओ येयल्लो, तेतून एक खंयचो तरी व्हडलो लिडर म्हणपाक लागलो कितें ह्या लोकांक कितें तरी दाखोवपाची गरज आसा. ते आयकोन ते 2 भुरगे फुडें सरले. त्रासांनी कोण पडलो? ते भुरगे आनी तेंचे आवय बापूय. तो लिडर पडलो जेणी इन्स्टिगेट केल्ले ते. हांव हें उलयतां. आनी असल्या लोकांक मागीर आमी आमदार मंत्री करतात, खासदार करतात. लोकांनी हेजेरूय विचार करपाची गरज आसा. सो म्हाजें एक हें आसा, ह्या भुरग्यांक न्हू हांकां समजना, हांकां कशें आमी जी वाट तांकां दाखयता पळय ती वाटेन वयता ती. तांकां वाट दाखय, इंजिनियर जावपाची, डॉक्टर जावपाची, पुलीस ऑफिसर जावपाची, एडवोकेट जावपाची. तुमी कितें वाट दाखयता तांकां? लोकांच्या धर्मांक टार्गेट करपाची? आय डोंट बिलीव दीस सच कायंड ऑफ लिडर्स. ते मागीर कोणू भट आसतले, फादर आसतले, पुजारी आसतले, कोणू आसतले. हांव ह्या लोकांचे मानपाक तयार ना. तुमी भुरग्यांक बरी देख दाखयात. तेज्या खातीर तुमकां लोकांनी थंय दवरला. एकामेकाच्या धर्माक टार्गेट करपाक दवरूंक ना. तुम्ही फाटले ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक बरो विशय काडिल्लो की हे जे डिलिव्हरी बॉयज आसात अदर स्टेटाच्यान आसा, तेंची गाडयोय बीन अदर स्टेटाच्यान आसा. आतां जेन्ना खंयची गाडी अदर स्टेटाच्यान हांगा ट्रान्सपोर्ट जाता, आतां इन आउट जाता जाल्यार वेगळी गजाल, पूण हांगा जर चलता जाल्यार ताजो वेगळो टॅक्स भरचो पडटा. पूण हे विशय ओवरऑल ह्या विशयाचेर कितें निस्कॉन बरोबर कशें आहा पळय, जेन्ना डिलिव्हरी बॉयसाचो विशय येता तेन्ना
कमर्शियल जाता तो सर्व्हिस, तो गाडयो बी तेंच्यांनी कमर्शियल यूज करपाक जाय. माझी ह्या तुमच्या माध्यमातून हांव त्या कंपनी ज्यो हांव नांवां घेयना पूण सगळ्या कंपनीक सांगता, आमच्या गोंयांत खुबशे पायलट आसात, अनलिमिटेड पायलट आसात, जे बाबडे भाडी मारून आपले पोट भरतात. ते लोक ह्या त्या धर्माचेर टार्गेट करून आपले पोट भरिनात, ते फक्त भाडी मारून पोट भरतात. सर ते भाडी मारता पळय तांकां हें काम दिवचें, ह्या कंपनीनी त्या पायलटांक एप्रोच जावचें. आमचे गोंयकार आसतले, आमकां नोन आसतले. कित्याक आयज जर तूं डकैती पळयता, चोरयो पळयता, रॉबरी पळयता, खंय तरी रेप पळयता, हे लोक फाल्यां भायले लोक हांकां कोण सोदतलो? हेंची रजिस्ट्रेशनां, बायकांची रजिस्ट्रेशनां पळया. हेजेरूच आधाराचेरूच हांव हें उलयलों. आयज परत सांगता, इट इज अ कमर्शियल बिझनस, so commercial vehicle to be used to deliver whatever food items are there, but try to utilize all the pilots in this business, because तांकां चडशी ह्या दिसांनी भाडी मेळ्ळी ना. रेंट कार येयल्या, रेंट बायक येयल्या, तेंची भाडी सगळी लोकांनी खाल्या. आयज तांकां जगपाक कांयच चान्स ना. तर ह्या माध्यमातून हांव ह्या कंपनीक रिक्वेस्ट करता की ह्या पायलटांक ती भाडी दिवची सगळी जी येता तितकी. तुम्ही किती मुखार एक्शन घेतले तेजेर? दोनदा हांव डीजीक मेळपाक गेल्लो, म्हाका डीजी मेळोंक ना. कंप्लेंट केलेली आसा, डीजी ना दिसता गोंयान. हांव येयल्या उपरांत ही कंप्लेंट तेजे कडेन दिवन मागीर SP ट्रॅफिका कडेन वचून हेंची सगळ्यांची सुदोळ व्हेरिफिकेशनां मागतलो. पूण तुमकां कितें नॉलेज आसा की ते व्हेरिफिकेशन कंपनीज स्वता व्हेरिफिकेशन फॉर्म बीन भरता आनी धाडटा बीन तशें कितें? ना, म्हाज्या नॉलेजान कांय ना. म्हाज्या नॉलेज ना म्हणून म्हाका हेजी नॉलेज जाय न्हू. हे लोक कोण ते म्हाका कळपाक जाय. जर तेंचें व्हेरिफिकेशन जाल्लेलें आसा तर हांव पुलिसां कडेन डिमांड करतलो, तेंचो क्रिमिनल कितें बॅकग्रावंड आहा काय ना तो चॅक करचो. जर हे खंयच्या केसींनी जर ते इन्वॉल्व जाल्लेले आसा किंवा तेंचो खंयच्या केसींनी कसले हेतून हात बी आसा तर तांकां त्या स्टेटीच्या पुलीस स्टेशनाचे हवाले करचे म्हणून. कित्याक असले क्रिमिनल्स लोक आमकां हांगा नाका. बरं, एक असोय आसा की तेन्ना पळयता आमी की डिलिव्हरी बॉयजा कडेन आमचो घरांतलो नंबर, मोबायल नंबर डायरेक्ट कनेक्ट जाता, तांकां कनेक्ट जाता आनी ते येता ते आपल्या घरा कडेन. जाल्यार हे खंय तरी डेंजरस दिसना तुमकां? हे फाल्यां पळय हॅकिंग जावप किंवा तुजे फोनांतले फोटो बिटो गायब जावप किंवा असले कितें तरी नाका जाल्ले गजाली हे असले एपा वयल्यान घडप आसता. आनी हेका इन्विटेशन आमी स्वता दिता. आमी कितें करतात, आमी हो विचार करिनात, मागीर आमी रडटात. सो आयज लोकांनी हेजी, हो तुजो खऱ्यांनी बरो प्रश्न, हेजेर हांव कोणाचेर कंप्लेंट करूंक शकना. बिकॉज हे आमच्या स्वताच्या हातीन आसा हाऊ टू टेक प्रिकॉशन्स. जर तूं प्रिकॉशन घेता तुज्या स्वताची तर तूं म्हाका दिसता तुवें समाजाची प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. अँड दीस इज एब्सोल्युटली डेंजरस. हेजेर म्हाका कांय कमेंट करपाचें ना. शैलेश बाब, फाटल्याच्यान तुमी तो गोंडाली ब्रिज आहा पळय हायट कंट्रोलाचेर तेजेर उलयले, तेजे मागीर फुडें कितें तुमी हें बीन केलां, मेमोरेंडम बीन दिला सरकाराक? कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसा, त्याच्या खातीर म्हाका खंय वचपाक मेळोंक ना. सो जसो कोड ऑफ कंडक्ट जालो काय प्रॉपर हांव एक कंप्लेंट फायल करपाचो आहा जी CMA कडेन वयतली. प्लस हांव DGकूय सांगतलो, थंयसर पुलीस आसपाक जाय. 24 वरां म्हाका ते पुलीस जाय. जर 24 वरां दिवंक शकना तर सकाळचो आनी सांजचो आदेश तरी ते पुलीस आसपाक जाय. कारण त्या दिसा आमीच जेन्ना व्हिडिओ केला तेन्ना पयले रॉंग सायडीनी गाडयो येतात. म्हणजे ट्रॅफिक रूल म्हणटा पळय तो गोंयान सध्या खंय उरलेलो ना. तूं जर गाडयो चलयता तो स्पीड लोकांची किंवा चलोवपाचो जो मॅनर्स पळयत जाल्यार कळटलें. आनी ट्रॅफिक पुलिसांनी आजून सक्त जावपाची गरज आसा. आयज वयता ते हेजे एक्सिडंट, खंयच्या खंय गाडयो चलोवप, तांकां नेग्लिजन्स जे जाता हें आयज खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. विशय बरो आसा. कोड ऑफ कंडक्ट सोंपलो काय हांव हेजेर तुका सुदोळ म्हायती दितलो. सेकंड तेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली CMAन रिगार्डींग एज्युकेशनाचेर आनी तेणी एक म्हणलें की आमी गव्हर्मेंट स्कूल इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब बरें केलां म्हणून. तेजेर तुमकां दिसता की जाला गव्हर्मेंट स्कूल बरें जाला म्हणून? जर केलेलें आसा तर खऱ्यांनीच बरी गजाल. कारण आमकां अजून आमची गव्हर्मेंट स्कुलां सांबाळपाक जाय. तुमच्या एरियान जाला दिसता तुमकां? अजून चॅक करूंक ना. चॅक करता. आनी ह्या दिसांनी आतां हांवें थरयलेलेंच आसा म्हाज्या हितूंतले भुरग्यांक हांव बॅगा दिवपाक वचपाचो आहा. स्वताच्या दोळ्यांनी पळयता अमर कितें आहा तें. जाय जाल्यार तुका जी फंक्शन आसता तेन्ना तुकाय आपयता. जे CM उलयला पळय ते आमी दोगूय जाण वांगडाच इन्स्पेक्शनान घेवया न्ही. खरें आहा खोटें आहा तेन्ना कळटलें. आतांच हांव कांय उलयना कारण अजून वचपाचो आसा. आनी जर केलेलें आसा तर खऱ्यांनी बरी गजाल. अशें आमच्या स्कुलांची, सरकारी स्कुलांचे हालत मातशी बरी आसची. आनी एक प्रश्न विचारिल्लो हांवें की तेंचे कडेन इनफ टिचर्स आसा की ना म्हणून. जाल्यार CMAन म्हणलेलें आपले कडेन भरपूर स्टाफ आसा, टिचर स्टाफ आसा. जाल्यार खंय तरी लोकांची सुद्दां कंप्लेनी आसा की बाबा स्टाफ टिचर ना, एक टिचर 4 क्लास हँडल करता.